किदें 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 चड गरो येता बरें सांग तुमचें नांव किदें दोनायचें वय एफिलियो आनी बाय फियेरा खंयच्या गांवांतले दोगूय जाण कुर्तोरे इज इज अ क्रेडल ऑफ ऑल टॅलंट एंड म्युजीक न्हय आय इज कॉमेडियन किदें रोल तुमचो आनी तियात्रान नांव किदें तुमचें तियात्रा म्हगे नांव आल्तोन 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 आनी प्युनाचो प्युन प्युन आनी बाय म्हगे रोल लायक काम हां मेड पयले पावट करता लॉज दिसता मातशें शाय दिसता स्टेजीर वचपाक ना सगळें विसरपाचें आनी नेटान करपाचें फुलोवन हां आनी हे पयले पावट दोगोयजन दोगांयकू पयलेच पावट हां केला खंयच्या तियात्रान खंयच्या तियात्रान थंयसर चान्स मेळता चान्स मेळना करपाक तुमी भुरगे म्हणून चान्स मेळना चडशे चान्स मेळटा तुवें करूंक ना गो बाय फस्ट टायम कित्याक चान्स मेळूंक ना वय आनी चान्स मेळ्ळे कसलो रोल बेस्ट लागतले तुमकां बेस्ट खंयचो रोल लागतले कॉमेडियनाचें काम डिफिकल्ट काय सोंपें वय मातशें टेंशन आसा न्हय लोक हांसतले काय ना जोक जोक कॅच जातले काय ना आनी इन रियल लायफ तुमी सिरियस हो ओर कॉमिक सारको कॉमेडी हां हांसते मुखामोर दोगूय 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 गोमता किदें किदें जॉली बॉय वय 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 आतां हें स्टार्ट तुमचें हें स्टार्ट दामून दवर चड नाका ऑल द बेस्ट